सगळ्या प्रेस भावांक बाय भोगाचो येवकार. आयज ही जी प्रेस कॉन्फरन्स आपयला तेजो प्रमुख उद्देश म्हणजे जो गोंयांत क्रायम रेट वाडत आसा. तुम्ही पळयता आसतले आयज गोंयांत कितें चालू आसा तें. आयज रेप जाता, मर्डर जाता, चोरयो जाता, किडनॅपिंग जाता, कोणाक मारता, हें कंटिन्युअस चालूच आसा. आनी ही आतां गेले ते 2 म्हयने जर चडूच जाल्ले आसा. पयर पसून पयर एक रेप जालो, त्या दिसा बाणावले 2 रेप जाले, तेजे पयलू जालो वाळपय रेप जालो, पर्या रेप जालो. प्रत्येक कडेन अशेंच चालू आसा. मर्डर करता, कोण मारून वयता. आनी आयज जो गोंयकार आसा, जो गोंयकार एक टायमार आपणाचें दार ओपन करून रावतालो, ते दार सोडून शेजाऱ्यांचेर घर सोडून वयताले. आयज तो गोंयकार आयज खंय ना खंय भिल्लो आसा. आयज गोंयकाराचो जीव जो काळीज आसा ते भियातेक आसा. आयज आमच्या बायलां, भुरग्यांक जावं आमचे तरुण कोणूय आसा, जाणटेले कोण आसा, तांकां ओपनली भोंवपाक पसून भिया दिसता. रातचे जाताले आयज असो टायम येयल्लो आसा. आयज दिसाचे पासून जी क्रायम रेट आसा, कंटिन्युअस क्रायम एक्टिविटी चालूच आसा. जेन्ना अशें क्रायम रेट जाता, मागीर सीएमाचेर क्वेश्चन येता, कित्याक तो होम मिनिस्टर गोंयचो. तेजेर जेन्ना क्वेश्चन येता तेन्ना तो तोंड बंद दवरता, आपणाचें भलतेंच कितें उलयता. आनी जी आपणाची मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ती आपणाची घेवपाची सांडून तो भलत्यांचेरूच घालता. लास्ट टायम ताणें स्टेटमेंट केलो, पॅरंट्सांचेर घातले. तेजी बायल आसा ती तेका डिपेंड करता. अशें करून तेंच्यांनी प्रत्येक कडेन जो गोंयकार आसा, आयज गोंयकार जो आपणाचो ताट मानून उबो आसलो, आयज गोंयकाराची मान तुमी सकयल उडयल्ली आसा. तुम्ही पळयला आसतले कालूच एक रिसंट इन्सिडंट जालो. आनी एक टायमार कोणाकूच आख्खे गोंयचे जी जनता आसली, लोक आसले, ते सगळे शॉक जाले. एक चली भुरगे ते मिसींग जाले. आनी काल एक न्यूज येयलो की तेजी मृत्यू जाली म्हणून, मेले म्हणून ते. मात तो कारण कितें हो मागीर पोस्टमॉर्टम जालो, तेंच्यांनी तेजो रिपोर्ट बीन दिलो. मात तेंची जी इन्व्हेस्टिगेशन आसली ती इन्व्हेस्टिगेशन त्या पद्दतीन केल्ली तेंच्यांनी काय ना. आयज तेंची फॅमिली येयल्ली आसा हांगा. आनी तुमी गोंयकारांनी आयकोपाक जाय तेंची फॅमिली सांगपाक कितें सोदता ती. आयज तेंचो काका येयला आनी तेजी भयण येयल्या, जे मृत चेडूं आसा तेजी भयण येयल्या. हांव मागता तेज्या काका कडेन की तेणें आपणाची 2 उतरां सांगची. आनी हो इन्सिडंट जालो आनी तेंची कितें आसा, अपेक्षा कितें आसा, जी गोंयची जनते कडेन अपेक्षा कितें आसा, जो जस्टीस कितें जाय तेंकां, तें तेणें सांगचें. आमची अपेक्षा आसा, आमची चेडूं आयज ना जालो पळय, ताका मातसो गव्हर्मेंटान तेजी मातशी इन्क्वायरी वचची. तेजें खंय कितें जालां, कशें जालां तें मातशें आमकां कळोवन दिवचें. डायरेक्टली ही केस क्लोज करची न्हू. आमकां अशें दिसता तें चेडूं इतलें बरें आसलें, आमचे फुड्यान ल्हान व्हड जालां, आमी ताका वळखतात आनी आवय बापायक तें खूब सांबाळटालें चेडूं. हालीं तेजी भयणीची बर्थडे आसली, आयज तेजी भयणीची बर्थडे. सो तेणी 2 दीस पयलीं सांगलेलें आपल्या भयणीक आमी बर्थडे बरो प्लॅन करया, आमी भोंवोंक या, हें सगळें सांगलेलें. ही तेजी भयण आसा. आनी एक इतलें सांगता आसतना हें सुसायड कशेंच करूंक शकना. दुसरें म्हणल्यार सुसायड तर म्हणटा, ही सुसायड कशी जावंक शकता. ते सकाळीं कामाक वता म्हणून कपडे घालून गेल्ले चेडूं. सो ते सुसायड करतना कपडे काडून कोण सुसायड करता ना. ऑलरेडी तिच्या आंगान एक कपडो मारलो. हें मातशें खंय ना खंय पुलिसांनी नाजाल्यार गव्हर्मेंटांनी खंय तरी खंय पळोवंक जाय मातशें. हें खंय कितें चुकलां, खंय तरी सीसी कॅमेरा, खंय तरी कितें तरी मातशें सोदून हेजें मातशें शोध लावची. आमच्या चेडवाक आमी फक्त एक जस्टीस मागता. आतां काय तें आमकां मेळचें ना, बट आमकां फक्त जाय कितें, ताका कोणी अशें क्रायम केला, कोणी कितें करून उडयलां, हें मातशें गव्हर्मेंटाचें लक्ष दिवचें आनी मातशें हें सोदून काडचें. आनी पुलिसा कडेन मागता, पुलिसानूय हें सोदून काडचें. ही केस डायरेक्ट क्लोज करची न्हू, हाजेर इन्क्वायरी करची. हे बरें करूंक जाल्यार तुमी आयकलें आतां तेज्या फॅमिली मेंबरा कडल्यान तांकां कितें म्हणपाचें आहा तें. आतां आमी गोंयकार सदां आयकता की एवरी डे न्यूज पेपरान एक ना एक तरी अशी क्रिमिनल केस अगेन्स्ट विमेन आसता, ना जाल्यार अगेन्स्ट चिल्ड्रन आसता. आयची ही जी
काल त्याची बॉडी मेळ्ळी, कालूच त्याचो पोस्टमॉर्टम जालो, कालूच ताका लासयले, त्याचे फायनल राइट्स जाले. जाल्यार ह्या फॅमिलीक तेतूंतल्यान उबे रावपाक टायमूच मेळूंक ना. अशें आसतना पुलिसांनी त्याच्या बापायचो स्टेटमेंट घेतलो. तो तेचेर कितपत आमी ते सिरियसली घेवपाचो, तेचेर तांकां आनीक टायम दिवपाचो कितें ना, तेतूंतल्यान ते शॉकांतल्यान भायर सरून दुसरो स्टेटमेंट दिवपाक तांकां टायम दिवपाचो कितें ना, हेचेरूय मातशें ऑथॉरिटीन चिंतपाची गरज आसतली. 2012 जेन्ना आमच्या कंट्रीन एक व्हडली रेप केस जाल्ली, निर्भया म्हणून आमी त्या चेडवाक आतां वळखतात, त्या रेप केसी उपरांत आमी गोंयकार बायलां, गोंयकार चेडवां चिंत्तालीं की बाबा चल हें कितें, आमी एक लकी चेडवां जी गोंयांत जल्माक येयला, आमच्या गोंयांत तरी असलें कांय ना अशें आमी चिंत्तालीं. आमकां सेफ फील जातालें तेन्ना फाटल्या 10 वर्सां फाटीं, 10-15 वर्सां फाटीं. पूण आयज हे सगळे केसीस गोंयांत पावल्ले आसा, आमच्या गांवांत पावल्ले आसा, आमच्या घरांत पावल्ले आसा. तेच्या काकान सांगलें तेच्या प्रमाणे तेणी खूबशे प्लॅन्स केल्ले. तेच्या भयणीचो बर्थडे आसा आयज बाबड्याचो, ते पळय धाकटी भयण आहा तेची, त्या भयणीचो बर्थडे सेलिब्रेट करपाचे प्लॅन सुद्दां जर त्या चेडवान केल्ले, जाल्यार ते सुसायड कशें करपाक शकता हेचेर पुलिसांनी चौकशी करपाची गरज आसा. बॉडी ड्रोन जाल्या आनी तेचो मृत्यू जाला अशें जेन्ना रिपोर्ट येता तेन्ना त्या फॅमिलीचेर कितें इफेक्ट जाता आसतलो. फॅमिलीन पळयला, तेची अवस्था पळयला, तेचे जे फोटोज व्हायरल जाल्ले अनफॉर्च्युनेटली त्या अवस्थेतले, ते फोटोज तेच्या फॅमिलीन पळयला आनी ते फोटोज पळयल्या उपरांत तांकां कोणाकूय कळटा की ते बुडोवन मरों ना. बुडोवन मेल्लेल्या मनशाची बॉडी कशी आसता हेचेरूय एक क्वेश्चन मार्क आसा. तेचेर पुलिसांनी चिंतला काय ना, सरकारी यंत्रणेन चिंतला काय ना, होय प्रश्न आसा. जेन्ना फॅमिलीक कळटा, आमकां ते कळटा, फॅमिलीकूय कळटा आसतलें की तेचेर कितें तरी अत्याचार जाला, तेची बॉडी पळयल्या उपरांत हे क्लियरली कळटा. जाल्यार हेचेर आमी लोकांनी ते स्टेटमेंट करून काय फायदो ना. पुलिसांनी तेचेर इन्व्हेस्टिगेशन करून कितें तरी वीक प्रूफ भायर काडपाक जाय आनी त्या चेडवाक जस्टीस दिवपाक जाय. फाटल्या दिसांनी अशीच एक केस जाल्ली बेणावलीम बिचाचेर. तेन्ना 2 मायनर चेडवांचेर अशीच रेप केस जाल्ली आनी तेन्ना आमच्या सीएमान जो होम मिनिस्टर आसा एक स्टेटमेंट दिल्लो की त्या चेडवांक त्या आवय बापायन भायर कित्याक धाडली 7 उपरांत. आतां ह्या केसीन त्या चेडवाचो बापूय तेका बसी पर्यंत पावोवपाक येयल्लो. आतां त्या चेडवाच्या बापायन तेका कामा मेरेन तेच्या ऑफिसा मेरेन पावोवपाची अशी अपेक्षा आसा आमच्या सीएमाची. आमची कितलीशीच चेडवां शिकपाक घरा कडल्यान पयस वयता, कामा खातीर पयस वयता, तेंच्या बरोबर सदांच आवय ना जाल्यार बापूय ना जाल्यार भाव ना जाल्यार कोण तरी एक जेंट्स मनीस अकंपनी करपाचो अशी अपेक्षा आसा सरकाराची. सरकाराचे हे स्टेटमेंट खुबशा लोकांनी डिफेंड केले, अशें सांगून की तो काळजी खोटी उलयलो म्हणून. अरे तेच्या काळजी खोटीच तो बापूय तेका पावोवपाक गेल्लो. पूण फुडें तेच्या बरोबर कितें जालें हेचेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाची गरज आसा. आमी रेव्होल्युशनरी वुमन्स हेचेर थरो इन्व्हेस्टिगेशन डिमांड करता. कित्याक ते चेडवाक लास्ट ग्रीन पार्क म्हापसा हांगासर पयल्ले आनी तेची बॉडी कलंगूट बिचाचेर मेळ्ळी. मदीं ते चेडूं खंय गेले, कोणी तेका थंय व्हेले, ते एकटे गेले काय तेच्या बरोबर आनी कोण आसलेले हेचेरूय इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. बीच लायनीचेर आयज सगळीकडे प्रायव्हेट जे हॉटेल्स आसा, गेस्ट हाऊसेस आसा, तेंचे सीसीटीव्ही कॅमेराज अवेलेबल आसतात. तेंच्या फुटेजान कितें ना कितें तरी एक लिंक मेळटली जेणे करून आमकां कळटलें की त्या चेडवाक थंयसर कोणी व्हेले, कोण तेच्या बरोबर आसलो, नाल्यार तेच्या बरोबर कितें जालें हें आमकां कळपाक शकतलें. तेच्या खातीर पुलिसांनी हेचेर इन्व्हेस्टिगेशन करपाची गरज आसा. आमी सरकारा कडेन डिमांड करता की हे थरो इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. कित्याक तेंचे चेडूं वचपाचें गेले पूण तेका जस्टीस दिवप गरजेचें आसा. आयज आमी कितलेशेच न्यूज पळयता. ही एक केस जाली, 2 दिसां फाटीं आनी एक केस जाल्ली जेतून एक वाळपयच्या चेडवाक किडनॅप करून महाराष्ट्रातल्या भुरग्यान मणेरी व्हेल्लेले. मणेरी दोडामार्ग हांगासरलो तो भुरगो घरा कडेन व्हरून तेका किडनॅप केले, थंय दवरले आनी तेचेर वारंवार परत रेप
येना. अरेस्ट केले कितें सोपले तेंका शिक्षा कितें जाता आमकां कळपाक जायना नाका. रेपिस्टांक धरता खरे पूण तेंच्या खातीर शिक्षा कितें आसा काय तेंका जेलीन घालून पोसता आमी थंयसर. आमकां बायलांक तेंचेर ते असले जे क्रूर जातीचे मनीस असता तेंचेर सारकी कडक शिक्षा जाल्लेली जाय. आमकां थंयसर बेश्टे जेलीन बसोवन नाका ते. फुडें कितें जाता हें आमकां कळपाक जाय. एज अ होम मिनिस्टर काल येदी व्हडली घटना घडली. फुल दीसभर सोशल मिडियाचेर हेचेर हजारांनी पोस्ट येयले आसतले. जाल्यार एज अ होम मिनिस्टर सीएमा कडल्यान एक तरी स्टेटमेंट येवपाक जाय आसलो. आमचो होम मिनिस्टर जो सीएमूय आसा तेचे कडल्यान एक तरी स्टेटमेंट येवपाक जाय आसलो. जसो लास्ट टाइम तेणी आपले स्टेटमेंट आपली जी फेल्युअर आसा होम मिनिस्ट्रीचे ते डिफेंड करपा खातीर म्हणून स्टेटमेंट दिल्लो आनी पेरेंट्सांचेर घातलेले. ह्या केसी बाबतींत कितें आसा तेजे कडेन डिफेंड करपाक? दिसा ढवळे जाला हो इन्सिडंट. हेचेर कितें तरी तेजो स्टेटमेंट येवपाक जाय आसलो. तेका डिफेंड करपाक जे सपोर्ट आसा न्ही ते शक्ती प्रदर्शन आयोजीत केल्लेले तेंच्यान कडल्यान कितें तरी म्हणून पोस्ट येवपाक जाय आसलो. काल सगळे ओके कित्याक पडले? सगळ्यांक कळ्ळें काय की हांगासर होम मिनिस्ट्री फेल्युअर आसा म्हणून? जी पार्टी रुलिंग आसा बीजेपी तेजो महिला मोर्चा कितें करता? बारीक सारीक गजाली जाले कितें प्रेस कॉन्फरन्स घेतात जी महिला मोर्चा आयज तेंच्या कडल्यान स्टेटमेंट कित्याक येना? हो जो अत्याचार जाला आमच्या गोंयकार भयणीचेर जाला तेचेर स्टेटमेंट तेंचो येवपाक जायना आसलो? जेन्ना तुमच्या घरांनी असले इन्सिडेंट जातले तेन्ना तुमकां हेची जाणीव जातली तेन्ना तुमी भायर सरतले. आयज आमचें गोंय सुरक्षीत ना. हांव सगळ्या गोंयच्या बायलांकडे मागता की आयज दुसऱ्याच्या घरान अशी केस जाल्लेली आसा. आपल्या घरान जातले आमी बरी आसा आमची स्टेट बरी आसा आमी सेफ आसा अशें म्हणून घरान रावूं नाका. आयज दुसऱ्याच्या घरान जाला फाल्यां तुमच्या घरान जातले. तुमच्या घरातल्या चेडवांक तुमच्या घरातल्या बायलांक भयणींक जर तुमकां सेफ दवरपाक जाय जाल्यार आयज भायर सरा आनी ह्या फॅमिलीक सपोर्ट करा. तेका जस्टीस मेळोवन दिवपा खातीर सपोर्ट करा. आमचो रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो तेंका फुल सपोर्ट आसा. आमी पुलिसांकडे रिक्वेस्ट करता सरकारी यंत्रणेकडे रिक्वेस्ट करता की हेतून थरो इन्व्हेस्टिगेशन करून खरो कोण कल्प्रीट जो आसा तेका कडक शिक्षा दिवची. मी पयला आसतले तेजे काकान कशें सांगलें की कसो इन्सिडंट जालो तो आनी होच इन्सिडंट न्हू आजून पर्यंत गोंयांत प्रत्येक इन्सिडंट जाता तेज्या नंतर कितें इन्क्वायरी घेतल्या ते म्हणटा अरेस्ट केले म्हणटा तेज्या नंतर कितें जाला तो रेपिस्ट बाबा जेलीन पडला काय ना हेचो क्वेश्चन मार्क आसा. ओके तो क्वेश्चन मार्क एक जालो. दुसरो क्वेश्चन मार्क आसा तो म्हणजे जाता तरी कित्याक? हे जे क्रिमिनल एक्टिविटीज आसा गोंयांत ज्यो जाता इतल्यो ह्या लेवलाचेर हे पयलू तरी जायना. हे जाता तरी कित्याक? हो दुसरो आसा क्वेश्चन. आनी तिसरो क्वेश्चन आसा तुमी ज्यो इलिगल एक्टिविटीज प्रमोट करता गोंयांत गोंयभरांत ज्यो इलिगल एक्टिविटीज प्रमोट करता आनी त्यो मागीर लिगल करपाक सोदता तोच ते हो क्वेश्चन मार्क आसा. तशेंच करून हें चालू आसा म्हटल्यार तुमी इलिगल करून दिता तशेंच हेंय तेंका इलिगली करून दिता क्रायम एक्टिविटी करपाक दिता होय क्वेश्चन मार्क आसा. तुमची हांगा कितें तरी फितुरी आसा कारण इतले लेवलाचेर जे क्रायम एक्टिविटीज जाता तेजेर एक जबाब जो जबाब दिवपाक जाल्लो एज अ होम मिनिस्टर हो जबाब आजून पर्यंत दिल्लो ना. काय केन्ना तरी हो सीएम केन्ना जावं होम मिनिस्टर हो आसा जो तेका सगळे पप्पू म्हणटा तो केन्ना तरी जबाब दितलो काय फक्त जे गोंय वाचोवपाक काम करता कोण एनजीओ जावं एक्टिविस्ट जावं आनी कोणूय गोंयकार जो गोंय वाचोवपाक काम करता काय तेज्याच फाटल्यान धांवतलो तेंच्या फाटल्यान आपणाची पुलीस फोर्स लायतलो. खरेंच जे क्रिमिनल आसा तेंच्या फाटल्यान तूं लावपाक शकना. आमचे जे गोंयकार आसा जे गोंयाक लागून वावुरता तेंच्या फाटल्यान रोखडेच तुमी लायता नाका आसलेल्यो केसी घालता. केसी नासतना म्हणून तुमी केसी क्रिएट करून घालता फेक एलिगेशन्स घालता आनी हे प्रूव्ह जाल्लें आसा कितलेच फावट. मात जेंका न्याय मेळोवपाक जाय गोंयकारांक न्याय मेळोवपाक जाय तेंका तुमी आजून पर्यंत त्या भशेन न्याय दिना. हांव मागता जे आमचे डिपार्टमेंट आसा नेवी डीजीपी येयल्ली आसा थंय हांव तेंचे कडेन मागता मॅडमी कडेन मागता की हेंका जे आमचे प्रत्येक गोंयकार आसा हे जे रेप केसी आसा मर्डर जाता चोरयो जाता हेंका फास्ट ट्रॅकाचेर न्याय मेळोवपाक जाय. नाल्यार खंय ना खंय गोंय आमचे जे पयलू भशेन आसले
आमी सगळे गोंयकार म्हणटाले आमी गोंय आमचो सुशागाद आसा, सांबाळून आसा, कांय आमचे झगडी जायना, मारामारी जायना, चोरयो जायना, रेप जायना, मर्डर जायना. मात आयज तशें दिसना. आयज प्रत्येक गोंयकार भियेल्लो आसा. एक सायडीक तो म्हणटा भिवपाची गरज ना म्हणून, मात आयज खरेंच भिरांत दिसता. गोंयकारांक भिरांत दिसता. रातचे भोंवपाक भिरांत दिसता, दिसाचे वचून भोंवपाक भिरांत दिसता. ही परिस्थिती आयज गोंयकारांचेर येयल्ली आसा. तो प्रत्येक गोंयकारांकडून मागता तुमी आयज चिंतपाची गरज आसा. ह्या सरकाराचें कितें करपाक जाय तें, ह्या सरकारान कशें आमकां दुर्लक्ष केलां आसा तें, गोंयकारांचेर कशें दुर्लक्ष केल्लें आसा तें, आनी हेंकां आमी कसो धडो शिकयतलो तेचेरूय चिंतपाची आमकां गरज आसा. आनी आमी मागता, जशें सुमेधान सांगलां, आमी मागता ह्या ज्या इन्सिडंटाचेर, ह्या क्रायम एक्टिविटीचेर जावं कितें आसा तेचेर एक CBI इन्क्वायरी जावपाक जाय. आमी आमचे मेमोरेंडम दितले की हेचेर थरर इन्क्वायरी जावपाक जाय आनी जो सरकार आसा तेंच्यांनी एक्शन घेवपाक जाय. आनी अशें तोंडाची बातां आनी चलपाची ना. जाता तितल्या बेगीन तुमी इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय आनी तांकां न्याय दिवपाक जाय. देव बरें करूं.